मोगाच्यानो जिजू दिता सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत करता। मोगाच्यानो जिजू तुमचो सगळ्यांचो मोग करता। मोगाच्यानो आज आमी देवाचें उतर आयकूंक वता। मोगाच्यानो तुमी कितलें देवाचें उतर आयकतात कितलें आयकता तितलो तुमचो भावार्थ वाडटा। भावार्थ वाडटा कसो सांत पावल म्हणटा तुमी कितलें देवाचें उतर आयकतात कितलें आयकतात तितलो तुमचो भावार्थ भितर वाडटा। भावार्थ वाडटना कितें जाता पात्येनी सोड जाता। सम्याक तुमकां समजोवंक जाता। सम्यान केलीं अद्भुतां ताणें कितें कितें अद्भुत अजापां केल्यांत ती समजून काडून तुमच्या जिवितांत तुमकां ती अद्भुतां आपणाची काणूंक जाता। त्या बसत आज आमी देवाच्या उतराक वता। वच्या पयलें एक मागणें करून मागीर आमी देवाच्या उतराक या। मोगळा बापा तुका हांव काळजांत अर्घ दितां। ह्या वेळी घडये अर्घ दितां। तुजे उतार प्रसार करूंक तुजे उतार सम्या ह्या माध्यमा मुखांतर उतार प्रसार करूंक तुवें अवकाश करून दिल्ल्या खातीर तुका आमी काळजांत अर्घ दितां। कोण कोण ते हें उतार आयकता तिगे सम्या तांच्या जिवितांत तूं कार्यां कर। सम्या तांच्या जिवितांत तुजें आशिर्वाद देंवन येवन म्हणचे लेगीत प्रार्थना म्हणून मागता। हें उतार समजून कोणूंक पवित्र आत्म्या तुजी मदत जायची। आमकां समेस्तांक तुजी मदत जायची। आमचो जीव आसा तुजे उतरांत जीव आसा न्ही सम्या। हो जीवालीं उतरां आयकतना सम्या जेजू भावार्थ म्हणलें एक संगती ती आमच्या जिवितांत वाडोवन म्हणचे लेगीत प्रार्थना मागता। म्हाका संपूर्ण तुजे मुखार हांव तगशितां। पवित्र आत्म्या सहाय करूं तूं म्हज्या तोंडांतल्यान उलय म्हणून तुजे लेगीत प्रार्थना मागता। बापा हे मागण्या मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन। आज आमी माथ्याचो शुभ संदेश 11 अध्यायांत ओळ 20 जावन आमी समजून काडया तें उतर देव कितें म्हणटा म्हणून। उपरांत ताणें जायत्या आश्चर्यां केल्ल्या त्या शहराक वचून देवाचें उतर म्हणटा उपरांत एका शहरा जावन एका शहरा वता तो एका हडले जावन अनेक हडले वता। ह्या संवसारांत तो कुडींत आसतना जेजू क्रिस्त वचून तो आश्चर्यां करतलो। आश्चर्यां कित्याक करतलो तांकां भावार्थ येजे म्हूण देवाचेर भावार्थ येजे म्हणून आश्चर्यां करतलो। लोकांक पळयतना ताका दया येताली। कितलो लोक तोंडेनांतल्याक तो तोंड ओपन करतलो। थोंट्या आहले थोंटे पळोवन तो थोंट्याक पळोवन भिरमोत पावतालो। थोंटे आपटनांत पांय येताले चलोवंक जातालें तांकां। केप्प्यांक कान आपतना ओपन जाताले। कुड्डे पळोवंक लागले। जेवणसार लागले जेजू उलयतना जेवणसार किरचेट घालून धांवतालो। जायते आश्चर्यां सम्यान केल्यांत आनी जायते आश्चर्यां केल्यांत। पवित्र पुस्तक म्हणटा जोसा अध्याय 19 अध्यायांत अशें बरोवन गेलां ताणें केल्लीं आजापां आमकां हे पुस्तकांत पावचे नात। पुस्तकांत तितलीं आजापां सम्यान केल्यांत। कित्याक आजापां केल्यांत लोकांक भावार्थ येजे म्हूण। भावार्थ नासतना सम्याक आमगे समजून काडूंक जायना। देव कोण म्हणून समजून काडूंक जायना। त्या बसत जेजू खंय गेल्यार एक दीस जेजू लागीं एकलो जेजू त्या एरिको एका शहरांत वतना कुड्डो ताका आयकतालें जेजू ताणें येतलो। दाविदाचे पुता म्हजेर काकूळ दाखय दाविदाचे पुता म्हजेर काकूळ दाखय। लोकांनी ताका बेश्टयलें थंड राव म्हणले लोक सम्याच्या फाटल्यान येवचो लोक। लेकीन आनकी जोर ताळ्यान तो
उलो मारलो दाविदाच्या पुता म्हणजे काकुळ दाके जेजू उबा रावलो तेंत ताका आपण हाडा म्हणलो आपण हांवें तुका कितें कोरिजेक म्हूण विचार लागलो सम्या म्हजे दोळे ओपन जायचे म्हाका पळयचे म्हणलो तुज्या बोवाडता मेणे जावन म्हणलो जेजू कुडले ताका दोळे ओपन जाले ताचे ताणें फस्ट पळयलें पयलें पळयलें सोम्याक पळयलें जेजूक पळयलें ताणें आजी देव ಎಂತ विचारता तूं उलो मारशीत जाल्यार तुजो ताळो ताका ऐकयत जाल्यार खंडीत तुज्या जिवितांत तो आजापां आश्चर्यां करता हांगा देवाचें उतार म्हणटा ताणें उपरांत तो जायत्या आश्चर्यां केल्ल्या शारांत वचून ताणें गेल्ल्या शारांत जायत्या आजापां जालीं आश्चर्यां जायत्या आजापां जाल्लीं त्या शाराक वता जेजू वता देवा ती पाटी परतना नात देखून तांकां तो बेश्टोवंक लागलो आश्चर्यां काण गेलीं जेजून केल्लीं आश्चर्यां ताणें स्विकार केलीं जाल्यार जेजू लागीं ती परतोनात पाताक रोडून जिणी बदलोवनात जेजूच्या फाटल्यान तांणी वचोनात जेजू सोडवणदार म्हण तांणी स्विकार करुना आज ही संवसारांत तेंत जात्यात आसा मनशाक कोश्ट येतना समस्या येतना जेजू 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 म्हण धांवतात लोक खंय आजापां जातात थंय गेल्यार आजापां जायतगी हांगा गेल्यार आजापां जायतगी ताच्या नांवार आजापां जातगी हाच्या नांवार आजापां जातगी म्हण आजापाच्या फाटल्यान धांवता लोक आज आमी पळयत येता आजापां एका व्यक्तीक सर्गराजार आपोवणार ना आजापां ती एका व्यक्ती आजापाच्या फाटल्यान गेल्यार ताका सोडवण जायना तेंत हांगा आजापां केल्ल्या त्या गांवांत त्या शहराक जेजू तांचे कठीण काळीज पळोवन बेश्टायता आज लोकांचें कठीण काळीज जालां आपलो तो मार्ग धरून लोक वत येता आपल्याच रस्त्यार वत येता हांव म्हजी बायल म्हजी भुरगीं म्हजी आस्त म्हजी बदीक म्हूण वत येता आसा खाणा पिवण्याच्या फाटल्यान तसा लेकिन जेजूक समजोवन काणयना जेजू कोण म्हूण एका व्यक्ती पाताक रोडून जिणी बदलेचे म्हूण समी आशेत येता आसा पाताक रोडा जिणी बदला म्हणटा पाताक रोडून जिणी बदलेचे म्हूण देव आशेत येता खाली पाताक रोडचेंत न्ही जिणी बदलेची फाटल्या जिणेक पाठ करीचे आनी मुखली जिणी सम्या फाटल्यान वचचे म्हणून देव आशेत येता आसा हांगा काले म्हणटा हा कितली भिरांकूळ जाताली तुजी स्थिती म्हणटा हा म्हणटा कितली भिरांकूळ जाताली तुजी स्थिती म्हणटा कोणाक सांगता आजापाच्या फाटल्यान गेल्ल्यांक आजापाच्या फाटल्यान धांवल्ल्यांक खंय आजापां जातात गे खंय म्हज्या जिवितांत बरेंपण जाता गे बरेंपण खंडीत देव आशेता जेजू काले आशेता हर एकल्या जिवितांत बरेंपण जायचे हर एकल्यांनी शांती समाधानान जियेचे म्हूण देव आशेतात आसा जाल्यार लोक कठीण जाल्लें काळीज पळोवन जेजू जेजू तरसरता हो पाताक रोडून याणें जिणी बदलोवन आनी म्हूण खाली आजापाच्या फाटल्यान धांवत येता आज आमी पळयत येता लोक कितले मैल पयस जाल्यार आजापां खंय जाता थंय वता थंय गेल्यार आजापां जाता गे हांगा गेल्यार आजापां जाता ती हांगा आण गेल्यार आजापां जाता गे थंय आंगण गेल्यार आजापां जातात गे म्हणून लोक धांवत येता जेजू फाटल्यान धांवना पवित्र पुस्तक वाचिना देव काले आमी पवित्र पुस्तक वाचल्यार मात्र पवित्र आत्मा आमकां सहाय करता त्या बसून जेजू म्हणलो
हांव वेतां, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें, हांव गेल्ल्याशें तो येना मदतदार. कोण पवित्रात्मो कोण जावन आसा? मदतदार जावन आसा, सहायक जावन आसा. तो सहायक जावन आसा. मोगाचे न्हू, आज आमी समजून काडचें जाल्यार आमकां देवाच्या पवित्र आत्म्याची मदत जायची. वो पवित्र पुस्तक आमी वाचल्यार पावना, आमकां मदत मागचे पवित्र आत्म्या लागीं. मदत मागल्यार मात्र आमकां हें उतार समजता, नाजाल्यार आमकां समजना. सुमी कोण म्हणून समजना, मागणें कशें करचें म्हणून समजना. मागणें कोणें बरोवन दिल्लें वाचून करचें तें मागणें न्ही. मागणें म्हळ्यार संबंद, बापायचे आनी भुरग्यांचो संबंद कसो आसा तशें संबंद उलोवचें, देवा कडेन उलोवचें आमी. संबंद, देवाचे संबंद आमी आसाचे म्हण देव आशेत आसा. हांगा देवाचे उतार म्हणटा, हा कितली भिरांकूळ जाताली तुजी स्थिती, एक केरोजिया हाय तुका म्हणटा. त्या गांवा खातीर म्हणटा, एक केरोजिया हाय तुका म्हणटा. कितली भिरांकूळ स्थिती तूं पळया. हाय तुका, ये बेसेद्या तुमचे मदें केल्लीं आसार्यां, तीर आनी सोदोम शारां केल्लीं जाल्यार 300 लोक कंच्या काळा गोणी वस्तूर न्हेसून आनी आंगार गोबोर घालून आपली जिणी बदलता आसलो म्हणटा. पयलींच्या काळार पाताक रोडून जिणी कशे बदलताले? गोबर घालताले, उपास करताले, गोबर घालताले, गोणी वस्तूर घालून धरणीर बसताले, पाताक रोडून जिणी बदलताले. आमी पळयता पयत पुस्तकांत योना प्रवादी म्हूण आसलो. त्या प्रवादे लेगीत देव बाप उलयत आसा. वसू निनेवे शहरा वसू. निनेवे शहर म्हणलें एक शहर आहलें. ती 1,20,000 लोक आसलो. त्या शहरांत शहरचो लोक पातकांत बुडोवन आसलो. देवाच्या विरुद्ध वतालो. पातकातावन पाताक, पातकातावन पाताक, पातकातावन पाताक करून आसलो. तशेंच मग्न जावन तांचेतल्याकच आसलो. ह्या संवसाराच्या आशेंत, ह्या संवसाराच्या कुशलायेंत जियेतालो. योना प्रवादी लेगीत देव उलयता, वचू त्या शहराक सांग, तुमी पाताक रोडून जिणी बदला, नाजाल्यार हें शहर हांव नाश करतलो, देव नाश करतलो म्हूण सांग तांकां म्हणलो. योना प्रवादी त्या शहराक वच्या बदल्याक बोट धरून ह्या शिपांत तो वता. तार्शिया म्हणल्या एका शहराक वता. तार्शिया वची ती बोट थंय सोडलो. त्या तार्शियाच्या शहराक, तार्शिया म्हळ्यार एक ट्युरिस्ट एरिया, म्हळ्यार ती एक एंटरटेनमेंट आसलो जागो, तो भोवंक वचो जागो तो. थंय वता वो. जाल्यार देवान ताका, देव उलयला ताच्या कडेन आनी वाट बदलिल्या. देवान दर्यांत व्हडलें वादळ उठयलें. वादळ उठोवन बोट बुडचे बरी केली. ते जाणां थंय आले अनबोट ते पुरा तांच्या देवा लागीं मागोवंक लागले. लेकीन वो व्यक्ती, देवाक वळखतले व्यक्ती पोंदा न्हिदला, मागना हो. लास्ट तांणी तूं मागना, तुज्या देवा लागीं मागना गे म्हणलो. लास्ट तांचे मदें गलिबिली जावन तांणी चीट घालून पळयलें, हें वादळ कित्याक आयलां म्हणून. चीट घालतना अचित नांव आयलें. म्हणटा म्हाका काण उडया, ते जाणां तुमचें वादळ थंड जातालें म्हणलो. अनबर त्या उडोवंक मोन ना जाल्यार कितें करचें? तांणी काण उडयलें. देवान एका मस्तेक एक मस्ती तयार केल्ली. मस्त्यान ताका गिळ्ळें म्हूण देवाचें उतर सांगता. त्या मस्त्याच्या पोटा भितर तो
प्रवादी पश्चाताप पावलो. भायर पश्चाताप पावून तो भितर मस्त्याच्या पोटा भितर तो पश्चाताप पावलो. ताणें केल्ली चूक वळखलो. ताणें चूक केल्ली वळखलो. देवाचें उत्तर ताणें अलक्ष केल्लें, निग्लेक्ट केल्लें ताणें. तो वळखलो. बोब मारी लागलो भितर. त्या मसलेन त्या निनेव्या शहराच्या लागीं ताका वंकलें म्हूण देवाचें उतर सांगता. त्या एका तडीर वंकले. तो निनेव्या शहराक वचून व्हडल्या ताळ्यांत सुवार्ता परगट करपाक लागलो. पाताक रोडा जिणी बदला. तुमी पाताक रोडान जिणी बदलन जाल्यार हे शहर नाश करतलो देव. व्हडल्या ताळ्यांत ताणें फोब घालून त्या शहराक सुवार्ता परगट केली. देवाचें उतर थंय व्हरून गेलो. लोक आयकलो. तिचो राय आयकलो. रायान हुकूम दिली. लोक उपास करूंक लागलो. पाताक रोडलो. गोबर घालो आंगार. गुणी उस्तूर घाले. धनीर बोवलो. सर्प पडलो. इवन राय सिती गोरवां पुरा उपास रावली. पाताक रोडली. जिणी बदलली. देवान मौन बदललें. तें शहर नाश केलें ना. देवाचें उतर म्हणटा तें शहर ताणें नाश केलें ना. कित्याक पाताक रोडून जिणी बदलले. आज देव काले आशेता पाताक रोडून जिणी बदलचे म्हणून आशेता. आमी सांगूंक पुरो आमी क्रिस्तांव लोकांक पाताक रोडून जिणी बदलोवची गरज आसा. आमी भायर पळयता अनबोड त्याक पळयता आसा. अनबोड तो आमी पळयतना तो लोक देवात येना. तांकां देव कोण म्हूण गुत्तना. आमी समा आसा म्हण. आमी समा ना. आमकां गरज आसा पाताक रोडून जिणी बदलोवची. आमकां गरज आसा. आमकांत गरज आसा. आमी खंय चुकोन पडल्या म्हण आमकां पयत पुस्तक वाचून समजून काडपाची गरज आसा. आमी खंय चुकोन पडल्या. आमी देवाच्या उतरा प्रकार चलता गी. आमकां रायट शिकोवण मेळटा गी. ह्या शिकोवणी वरवीं हांव अशें जियेता गी. गरज आसा. टायम लागीं जाता तसा. टायम लागीं ह्या संवसारांत एक टायमींग आसा. देवाचो टायम आसा. तो टायम लागीं जाता तसा. देव काले अशें ताच्या पयले पाताक रोडून जिणी बदलून सोम्याक फाटल्यान वचचें म्हूण देव आशेता आसा. हांगा देवाचें उतर काले म्हणटा तुमचे मदें केल्लीं ती आश्चर्यां तीर सुद्दां शहरांत केल्लीं जाल्यार 300 लोक खंयच्या काळा गुणी वस्तू न्हेसून आनी आंगार गोबर घालून आपले जिणी बदलचो. देखून हांव तुमकां सांगता म्हणटा जडतेच्या दिसा तीर आनी सोदोनाच्या लोकांक तुमचे परस चड काकूट लाभतली. जडतेच्या दिसा मोगाच्या भावांनी भयणी हर एकल्यांकी जडतेक रावंक आसा. जडतेच्या दिसा म्हणून कोणें सांगलां जिजूच्या तोंडान जावन येयलां. हर एका लोकांक जडतेक रावंक आसा. आमी केल्ल्या बरें वायटाक ती आमकां जबाब दिवंक आसा. एक दीस ही कूड सोडूंक आसा. कोणाचें मरण ना म्हणना. मरण ह्या संवसारांत आयिल्ल्या लोकांक कुडीचें मरण आसा. लेकीन आत्म्याचें मरण ना म्हणून पयत पुस्तक सांगता. आत्म्याक मरण ना. आत्म्याक मरण नासल्यार आमी कशें खंय जियोवचें. पयत पुस्तक म्हणटा दोनूच जागे आसात. एक यमकोंड एक सर्ग. दोन जागे आसात. सर्गा वच जाल्यार आमी पाताक रोडून जिणी बदलूंक आसा. हें सत कितें म्हणलें समजूंक काडूंक आसा. सत जिजू मात्र सत. त्या सताच्या फाटल्यान आमी वचचें.
तसत काले सांगता ते आमी पाळीजे म्हणून देव आशेता तसा. मोगाच्या भावानी भयणे, ओताळो तुम्ही ऐकत तसात कळ्ळें. तुम्ही पयत पुस्तक वाचून समजून काडून ताचे वरवीं जियेते जाल्यार सस्ताच्या सस्ताक सोम्योट तुम्ही जियेतल्यात. ना जाल्यार ग्रेस्त मनीस आनी लाजारास म्हणलो व्यक्ती आसलो तेशें जायत. देवाचें उतर म्हणटा ग्रेस्त मनीस सदांय गम्मते करतलो, पियेतलो, गम्मते मारतलो. लेकीन लाजारास ताच्या पांया दळा पडले ते खाण तो खातालो. सुणी ताची रुवां लेवतालीं. देवाचें उतर म्हणटा लाजारास मेलो म्हणटा. खूंय पुरलो काले म्हणून ती बरोवंक ना, खंयच्या कडेन पुरलो ताका बरोवंक ना. लेकीन ताचें नांव आसा. हांगा गिरेस्त मनशाचें नांव ना. लेकीन गिरेस्त मनशाच्या विशयान बरयलां. ताका बारीक दबाय जायन ताचें मोर्न केलें म्हणून बरी पेटणी केली ताका. बरें बँड केलें कोण ना त्या टायमार. बरें करून तो व्हडलो मनीस तो ताका होगळ्ळें. ताणें केल्लीं कामां होगळ्ळें. होगळोवन ताका पुरलें. लेकीन देवाचें उतर म्हणटा तो पाताळांत यमकोणांत दोळे सोडी लागलो, बोब घालता तालो. यमकोणांत तो बोब घालतलो. जिश्ट वयर जावन पळयतना अब्राम बापा पळयता तसो तो. अब्राम बाप ताका दिसता थंय जावन. ताच्या कुशीर रावलो लाजारास दिसता तसा. ताका सोसूंक जायना ती उजो सोसूंक जायना. बापा अब्राम बापा वो उलोवप म्हाका सोसूंक जायना. त्या लाजाराच्या धाकट्या बोटान म्हणी एक तेंब म्हज्या ताळ्याक उदक घालून सांग, म्हाका उलपता. ती आसले हांगा येवंक जायना, हांगा आसल्या ती वचूंक जायना म्हूण सांगता तो. एपटे थंय गेल्ल्या परस इशीन येवंक जायना. इशील आसल्याक ती वचूंक जायना. असो अर्थ कुडींत आसतना आमकां साल्वेशन सोडून जोडिची आमी. कूड सोडिल्ले उपरांत न्ही. कूड सोडिल्ले उपरांत कितेंय मागणें कर, कांय ना, प्रयोजन ना. कांय पयत पुस्तक खंय बरोवं ना. कूड सोडिल्ले उपरांत मागणें केल्यार ताका स्वर्गराजा धाडूंक जाता म्हणून जायना. धाडूंक जाता जाल्यार ते ग्रेस्त मनशाक मागणें करून धाडटा जाल्यार तितलो दुडू आलो ताच्या ह्या संवसारांत. परत्यान म्हणटा म्हजे 5 भाऊ तशेंच हांवें जियेल्ले बरी जियेत येताच. तूं लाजारासाक धाड थंय म्हणटा ताच्या घरा. अब्राम बाप म्हणटा ना, ती प्रवादी आसात, म्हळ्यार सुवार्थ सांगताले आसात. ती पयत पुस्तक आसा. तो म्हणटा ना ना, म्हज्या घराय पयत पुस्तक आसलो, ताच्या घराय आसलो. प्रवादी येताले, तो कान दिनातलो, उताराक कान दिनातलो, निग्लेक्ट करतलो. आतां गोटे लोक निग्लेक्ट करता तसा. मेल्ल्याक एकल्याक धाड. तुमी तो म्हणलो अब्राम बाप पयत पुस्तक ह्या प्रवाद्याचें आयकना जाल्यार मेल्ल्यार वचून सांगल्यार तो आयकना म्हणलो. कित्याक ताका यमकोणांत कळ्ळें गे. यमकोणांत तो सुवार्थ दिता. म्हजे 5 भाव आसात आणकी, तांणी हांगा येवचें नाका. हे जागो वो जागो बरो न्ही. मोगाच्या भावांनी भयणे, तो जागो बरो न्ही. त्या बस आतांत आमी कुडींत आसतना पाताक रडून जिणी बद्दून सुम्याच्या पट्टान वचचें म्हणून देव आशेता तसा. देव तेंत आशेता तसा. आमी पाताक रडून जिणी बद्दून सोम्या पट्ट्यान वचचें आनी सोमी कालें सांगता तें आमी आयकचें म्हणून देव आशेता तसा. ह्या संवसारांत आसतना आमी ताका साक्ष दिजे, सोम्याक साक्ष जावन आमी सोलाचें म्हणून देव आशेता तसा. ताका साक्ष जायचे आमी. हांगा देवाचें उतर म्हणटा जर तेजे दिसा तीर आनी सोदोमाच्या लोकांक तुमचे परस चड काकूळ तपतले आनी तूं कफरनहूम आकाशाक सोडतलोय म्हूण चिंताय कितें. म्हळ्यार आजकाल लोक म्हणटा हांव मेल्ल्या कडल्या स्वर्गराजा गेलो म्हणून.
आमी कुडले जडजमेंट करता देवाची उतार काले म्हणटा तूं आकाशा वता म्हण चिंता गे म्हळ्यार सर्गराजा वता म्हण चिंता गे हांगा दोन म्हणटा पाताळाक तूं शेवटतलोय म्हणटा पाताळाक शेवटतलोय कुडींत आसतना गुत्तूत जायना मनीस जाय जाल्यार बरी जियेता कूड सोडल्या कुडल्या त्या व्यक्तीक वता खंय गेलो गे म्हणून कितली भिरांकूळ घडी ती कुडींत आसतना कळना आमकां जाय जाल्यार बरी जियेत येता खाता पियेता कारण जेवण जायचें ह्या कुडीन जियेत जाल्यार खाण जायचें आमकां जेवण जायचें पिवणें पिवणें वयर पिवणें पयत ताकाले म्हणटा पियेतलो मनीस सर्गराजा भितर वचना म्हूण सांगता पयत पुस्तक म्हणटा म्हजी उतार न्ही त्या बसत आमी ह्या संवसारांत आसतना हे सत कळीस जावन आमी जागृतेन चोलाचें म्हूण देव शेतात आसा हांगा उतार काले म्हणटा कित्याक तुजे ती केल्ल्यान ती आसर्यां सोदोमांत केल्लीं जाल्यार आजून ते उबे आसचे आसले उरते आसले सोदोम गोमोर म्हणलो एक शहर देवान नाश केल्लो उजो घालून ओल्ड टेस्टमेंटांत पोरण्या टेस्टमेंटांत देवान नाश केल्लो ताकाच म्हणटा तिंच्या लोकां मदें येयली आजापां जाल्लीं जाल्यार ही सुवार्ता मेळिल्ली जाल्यार ते पाताक रोवन जिणीबद्दता म्हणलो अर्थ आज संवसाराच्या कोणशाक सुवार्ता वतेत आसा हर एकले सुवार्ता वतेत आसा बरो अवकाश आसा आमकां पाताक रोवन जिणी बद्दून हे सांगते सोडून सोम्या फाटल्यान वचोंक खंडीत तुमकां अर्थ जालें म्हण चिंता ह्या उतरांतल्यान देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन मोगळा बापा तुका काळजांत अर्घ दिता ह्या वेळ घडये खातीर सम्या हे उतार तुज्या लोकांनी आयकलां सम्या खाली आयकोचें न्ही ते पाळूंक तांकां तूं सहाय कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता पवित्र आत्म्यान तांकां सहाय कर पाताक रोडून जिणी बदलूंक तांकां सहाय कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती कर मागता तुजो हात तांचेर देवन तांच्या आपूड सम्या तांची काळजां आपूड म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता आत्मीक दोळे ओपन कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना विनंती कर मागता तुजें आशिर्वाद तांचेर देंवन म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता तुजें समाधान तांचेर देंवन तुजे लागीं प्रार्थना मागता बापा हें मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेजूच्या नांवान आमेन हें कार्यक्रम पळयल्याक देव तुमकां बरें करूं.